हेड एचआर कोण आहे हेड एचआर? हा हेड एचआर कॅन्डिडेट काल तुम्ही सगळ्यांनी पळयला एक ह्याच इंडोको रेमेडीज लिमिटेड ही जी कंपनी आसा ह्या कंपनीजांत एक एडवर्टिजमेंट आमकां एक पोस्टर मेळ्ळो आनी ह्या कंपनीन भायल्या स्टेटीन एडवर्टिजमेंट इंटरव्यूज शेड्यूल केल्ले आसा. फाल्यां आसा मागीर परती आसा 2-3 दिसान आसा अशें तेंच्यांनी डिफरंट स्टेटीन दवरलेले आहा. आमच्या गोंयानूय तेंची एक इंटरव्यू जाल्ली ते जावन तेंच्यांनी ते पूण एकूच पोस्टराचेर सगळे इंटरव्यू शेड्यूल केला आनी हे फर्स्ट टायम न्हू ही जी कंपनी आसा इंडोको जी रेमेडीज जी कंपनी आसा ही एवरी टायम हेच करता. हेच्या पयलीं तांकां वॉर्निंगूय पडलेली. हेच्या पयलीं आमी तेन्नाय बोवाळ घातलेलो तेन्ना मागीर तेंच्यांनी ते फाटीं घेतलेले आनी आतां जर तेन्ना बाबूश मोन्सेरात जो मिनिस्टर आहा चीफ मिनिस्टर दोगांनी सांगलेलें की हें रिपीट जावचें ना म्हणून. पूण आतां जर पळयत जाल्यार परती ही दादागिरी ह्या कंपनीची हांगा जाल्ली आसा. हेचो मिनींग इतलोच की हेचो कंट्रोल बीजेपी सरकाराचो अजिबात ना. एक तर अजिबात ना जाल्यार बीजेपी सरकाराक बीजेपी पार्टेक ही जी कंपनी आसा ती कितें तरी फंडींग दिता आसतली नाजाल्यार CSR दिता आसतली आनी तेका लागून